प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आनीक एक नातालांची परब आमकां फावो जाता। त्या समयार तुमकां सोमेस्तान जेजूची कृपा आनी शांती हांव दिता। आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचो जल्म समारंभ आमी एकठांय येताना ताच्या येण्यान सोमेस्तान जो सासणीक बोरमासो उदेलो ताचो उगडास आमच्या मनान हाडुया। बोरमाश्याची यात्रे करा हो विशय जो आमच्या मोगाळ फ्रांसीस पाप साहेबान 2025 उत्सवीक वर्साक आमकां दिला, तो नातालांच्या व्हडट्या गुटाक जोडूंक म्हज्या मनान येता। नातालांची काणी जावन आसा एक यात्रेची काणी। बेल्या शारांत वचूंक मारयेन आनी जुझेन जी पवित्र यात्रा धरली ती जाली एक विस्वासाची, नम्रतायेची आनी बोरमाश्याची यात्रा। आव्हानां आनी अवघडायां मदें तांचें काळीज देवाच्या बासावण्यान थीर रावलें। मारये आनी जुझे भाशेन बोरमाश्याची यात्रेकारां जावंक आमकां आपयल्या। काळोखान बुडलेल्या संवसारान झगडी मारामारी, कोश्ट, दुबाव आनी वेगळो जार उप्रासतात तेन्ना देव आमकां सोडून दिना म्हूण जेजूचो जल्म आमकां उगडास करता। जेजू आमचे सांगाती यात्रेन वांटो घेता, आमचे बरोबर चलता। यात्रेची वाट कितली अवघड जाल्यार जावं आमी मात बोरवासो सोडिना जावचे खातीर जेजू आमचे मदें चलता। प्रितीच्या इश्टानो, 2025 ह्या उत्सवीक वर्सान भितर सरतना आमचीं काळजां जेजूंत रिगोवन बरोबर चलुया। ताचो उजवाड आमचीं पावलां राखूं आनी आमचो आत्मो नव सरू। ह्या नातालां समयार बेल्या शारान जल्मल्लो बोरमासो आमच्या जिवितान एक मोगाचो आनी भावार्थाचो फोलेर जावंक पावो आनी शांती आशिल्ल्या संवसारान शांती बसूं। सोमेस्तान खुशालकायेन आनी बोरमाश्यान भरलेली जेजूच्या जल्माची परब आनी कृपे भरीत नवें वरोस हांव दिता।